आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडटा तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिबी सर्गी संसारी सरपडटा तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. वय जेजू हर एक दिंबी तुझे मुखार सरपडूंक जाय म्हणून तूं आशेताय. ह्या संवसारांत आसलेल्या हर एके रचनेन तुका मान दिवंक जाय म्हणून तूं आशेताय. कित्याक म्हळ्यार तुजे तावन आमी सगळीं आयल्या, आमी जण एकली तुज्या हाताचें काम, आमी तुजी रचना. तूं आमचो रचणार, तूं आमचो पोसणार, तूं आमचो सांबाळणार म्हणून कालत्या काळजान मानून घेवन तुजे विणे आमी अस्कत म्हणल्यार तें सत आमी मानून घेवन तुजे तावन मात्र आमकां आधार येता, तुजे तावन मात्र आमकां बळ येता. तें सत वळखून घेवन तुजे समोर हर एकल्यानी येवंक जाय आनी दिंबेर पडोवंक जाय आनी तुका एकल्याक मात्र फावो आसलेलो मान दिवंक जाय म्हणून तो आशेताय. हे जेजू आज आमी हांगासर हें सत वळखून तुजे समोर आमी आसा. तुका आमच्या रचणाराक मान आनी होकलाप दिवंक आमी हांगासर आसा. तुजे समोर आमी दिंबेर सरपडल्या. आमच्या रचणारा आमचेर तुजे रचनेचेर तुजी दयेची दिश्ट घाल आनी आमकां तुजे रचनेक आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक अस्तित्वांत आसूंक आमकां कितें सगळें गरज आसा तें सगळें तुज्या उद्धारपणान तूं आमकां हांगासर तुजे समोर येवन दिंबेर सरपडलेल्यांक फावो कर. आनी कोणा खातीर आमी मागता कितें इरादे आमी हाडून आयल्या, कोणें आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां, ताणें हर एकल्यांनी तुका ताचो रचणार म्हणून मानून घेतला. विविध कारणांक लागून ती हांगासर हजर नात, पूण तांच्या काळजा मनांनी ती तुका आराधन करतात. तांच्या काळजा मनान एक व्हड जागो तांणी तुका दिल्लो आसा. तांची ती भक्त तांणी ह्या मुखान दिवचो तो मान तो मानून घे आनी तांकांय तुजे रचनेक हर एके संगतीन तुजेर होंदोन जियेतल्या तांकां कितें सगळें गरज आसा तें सगळें तूं तांकां फावो कर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं आमी कलतेपणी मागता. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलो देवपण तुझे लिपो मनशा कुडकेवन आयलो वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलो देवपण तुझे लिपो मनशा कूड घेवन आयलो पाताक एक मासाडो मुनी सावून जियेलो कोंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगात तुजो भोगच्या सदांच दिलो मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिबी सर्गी संसारी सरपटा तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. वय जेजू तुज्या हर एके रचनेन तुज्या समोर येवन तिमेर सर पडूंक जाय म्हणून तूं आशेताय पूण जायत्या तुजे रचनेन थंय आनी प्रमुख जावन तुज्या सारक्याचो स्वरुपाचो जावन रचलेल्या मनशा जावन तुका मान मेळना जेजू तुका होगळाप मेळना बदलाक तुका तांचे तावन आकमान मेळटा. तुज्या त्या पवित्र नांवांक तुज्या त्या भोव सोबीत नांवांक तुज्या त्या वर्त्या नांवांक मेठा मेठांनी मनीस आकमान करचे आसात. तांचें जिवीत तुवें आशोवच्या बरें जियोवच्या बदलाक तांचेच कुशेचे जावन ते जियेतात. तुका तांच्या रचणाराक वेंगचे बदलाक तांकां तुज्या तान पयस व्हरच्या त्या सैतानाक त्या देंवचाराक ते आरावन धरतात. तुजे शीस जावन जियोवच्या बदलाक त्या देंवचाराचे त्या सैतानाचे शीस जावन ते जियेतात. आयच्या दिसा हे जेजू ह्या संवसारांत आसलेल्या तसल्या मनशां खातीर आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या तुज्या तान पयस पावलेल्या तुका अपमान दिवच्या तुका फावो तो मान दिनासतना जियोवच्या त्या हर एका सांद्याक तुजे समोर आमी हाडटा. हे जेजू तूं आमचे भितर नवें काळीज रोसूंक सकचें तसलो तूं आमचे भितर नवें मन रोसूंक सकचें तसलो तर तुका अपमान करच्या तुज्या तान पयस सरलेल्या तुज्या वाटांक विरोध जावन चलतेल्या अन्य इश्टागात करतेल्या संवसारांतल्या पाथाक करतेल्या संवसारांतल्या मेळेपणांत ते बुडोवन गेल्लेल्या सगळें तांचें जिवीत मेळें केल्लेल्या त्या हर एकल्याक तुज्या समोर आमी हाडटा. हे जेजू आमी तुज्या तान पयस गेल्लेल्या मनशां खातीर भुरग्यां खातीर तुज्या रचण्या खातीर आमी मागता आसतना हे जेजू आमचे जण एकल्याच्या मागणें तूं मानून घे आनी तांचे भितर एक बरें काळीज रस म्हणून आमी मागता. तांचे भितर एक बरें मन रस म्हणून आमी मागता. तुका लागीं सरूंक तांकां साध्य करचें तुका मान दिवंक साध्य करचें तुज्या नांवांक महिमा हाडूंक साध्य करचें एक काळीज एक मन तांचें तें आसा करून तांकां संपूर्ण रितीन परिवर्तन कर तांकां संपूर्ण रितीन बरी कर म्हणून हे जेजू तांच्या समेस्तां पासत आमी मागता. आनी प्रत्येक जावन ज्या आवय बापायनी तांच्या भुरग्यां खातीर तांच्या भुरग्यांच्या परिवर्तना खातीर तांच्या भुरग्यांनी हर एका वायट हातान भायर येवच्या खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा त्या भुरग्यां खातीर त्या कुटुंबाच्या सान्यां खातीर तुजे समोर आमी तांकां दवरून दिंबेर सर पडटा. जायत्या मनशांक मोगाळ भावान आनी भयणीनो वैभव हांगासर दिसना, ह्या जेजू थंय दिसना. वैभव खंयसर दिसता तांकां? खंयसर दिसता? संवसारार. संवसारार दिसता, संवसाराच्या ग्रेसकायेंत दिसता, संवसाराच्या आकर्शणांत दिसता, संवसारांत आसलेल्या पातकांत दिसता, सोऱ्यांतय दिसता, पिवनांतय दिसता, ड्रग्सांतय दिसता, असल्या पातकांतय वैभव दिसता. आनी त्या देखून फाटल्यान धांवतात, फाटल्यान धांवतात. हाचे कशें धांवन येनात, हाचे कशें धांवन येनात. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार हांगासर ह्या जेजूचो वैभव लिपतो आसा, लिपोवन आसा. पूण मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ओ जेजू एक दीस ताचो खरो वैभव, ताची खरी पदवी, ताची खरी महिमा सगळे रचनेक तो दाखयतलो, दाखयतलो. आनी तवळ तवळ हर एकलो ताच्या समोर दिंबेर पडटलो, ताच्या समोर दिंबेर पडटलो. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, थोड्यांचो वेळ तवळ उतराल्लो आसूंक पुरो, सम्यांत हांव कितलेंगे पयस तीं पावलेलीं आसूंक पुरो, तांची नितळाय देव ताच्याच योजनांत करतलो. कोण तवळ जाल्यार ताचो वैभव वळखून, आपली सूख वळखून कोण फाटीं येता, हो देव मोगान काकुळतीन ताच्या वैभवान घेतलो. आनी कोण तांची सूख वळखना, सूख वळखून घेवंक तयार ना, तो वळी आसतले मनीस ताचो वैभव स्विकार करूंक इनकार करतले. सैतानान ताच्या मुठींत दवरलेले, सैतानाचें आयकोवचें, ते ताच्या वैभवांत पयस सरतले. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, असलें दुर्गत आमकां येना जावच्याक ह्या जेजू लागीं आमी प्रार्थना करया. ताचो वैभव भावार्थाच्या दृश्टीन आमी सदांच पळोवंक, ताका लागींच आसूंक, प्रमुख जावन आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या, आमच्या पवित्र सभेंत आसलेल्या भावार्थ्यांनी भावार्थ सांडिनासतना, संवसाराच्या वैभवा फाटल्यान धांवनासतना ह्या सम्यांत तांणी येवंक, ह्या सम्यांत थंय आसचो लिपोवन आसचो तो वैभव पळोवंक, आनी ह्या सम्यांच्या त्या दिसा तांणी तक्षणच म्हळ्यार बऱ्या सम्याच्या वैभवान तांणी रिगोवंक देव तांकां सट्टां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. अर्गां तुका सम्या जेजू, होगलाप तुका सम्या जेजू, स्तुती तुका सम्या जेजू, जय जय तुका सम्या जेजू, महिमा तुका सम्या जेजू, आराधन तुका सम्या जेजू. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमकां हो देव असलें एक रुपांतर हाडटा ताच्या आत्म्या मुखांतर, ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर. हो जेजू ताणें बसयलेल्या त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमचें थंय एक बरें मन, बरें काळीज रचूंक शकता. आनी त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, तिमोतेक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत पयल्या अवस्वरांत सातवे वळींत सांत पावल अशें म्हणटा, देवान आमकां भियोवंक करता तो आत्मक दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. आमकां हो आत्मो दिला, जो आत्मो हट्टी मनशांक, मोगाळ मनशांक करता, तांच्या जिविताचेर, तांच्या वडण्यांचेर नियंत्रणच नासलेल्या मनशांक आनी वायटाक सुलाभयेन वेच्या मनशांक, जिवितांत शिस्त म्हणून नासलेल्या मनशांक. थोड्यांच्या जिवितांत शिस्त म्हणलीच ना, तुमकां कळीत आसा, शिस्त म्हणलीच ना. थोड्यांक शिस्त म्हणल्यार कालें म्हणून गोत्तू ना, तांची शिस्त अशी शिस्त, तांची शिस्त समजलें गे, अशिस्त तांची शिस्त. तसले मनीस आसात, तसले मनीस आसात. तसल्या मनशां मगाळ बाबान आनी बेनीनो म्हजे वरवीं तुमचे वरवीं समा करूंक जायना. म्हाका अनुभव आसा. हांवें थोड्या भुरग्यांक, थोड्या भुरग्यांनी आवय बापायक म्हज्या सांगाता ह्या आडलेल्या वेळार तांकां सांगूंक, तांच्या लागीं उलोवंक, तांकां समजोवंक सांगलेल्या वेळार कितलें प्रयत्न थोड्या भुरग्यांक तें केलां म्हणून ना. थोडे समजातात, करेक्ट जातात, त्या कुरपेक ते घेतात, त्या आत्म्यांक ते घेतात आनी सारके जातात. पूण थोडे आसात हांगासर जायत जायत फादर जायत फादर म्हणटात, ताज्या पर्यंत वेतात. मागीर हांवें फोन करून विचारचें, आवयक फोन करचें, कसो आहा तुजो पूत? कालें म्हणचें फादर, कालें म्हणचें. पळया तांच्या आवय बापायन तावन आमचे तावन कोणायन तावन हें सामा करूंक थोड्यांक जायना. पूण जेजूक आनी प्रमुख जावन ताणें दिवच्या आत्म्याक हें साध्य जाता. तो आत्मो असल्या भुरग्यांक नियंत्रणाचेर दवरता, या तांच्यो वडण्यो नियंत्रणाचेर दवरूंक तो साध्य करता. तांचें तें शिस्त तो हाडटा. आमी पळयता मगळ बाबानो आनी भयणीनो, जर एकलो सोरो पियेता तर कितें जाता, तो आमाल जाता न्ही गे, पिवंडो जाता. जर एकलो जंक फूड खाता तर तो कितें जाता, तो मोटो मोटो जावन येता. ओबेसिटी म्हणटा आमी, ती ताचें तें वाडटा आनी ताच्या मुखांतर हेर सगळ्यो पिडा कुडींत उपजातात. जर एकलो सदांच वायटच पळयता जाल्यार कितें जाता, ताची चिंतनाय वायटच जातात आनी कोणाक पळयल्यार वायटच ताच्या मतींत आनी एकल्या विशांत येता. मगळ बाबानो आनी भयणीनो, जर आमी ह्या पवित्र आत्म्यान भरता, पवित्र आत्म्यान पळयता, पवित्र आत्म्याक आशेता, आमी पवित्र जाता. आमी सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन विंगड जाता. पवित्र जावच्या म्हणल्यार असो अर्थ तोच. पवित्र म्हळ्यार कितें? पवित्र म्हळ्यार विंगड आसचें, विंगड आसचें, देवा खातीर विंगड आसचें, देवाच्या महिमे खातीर विंगड आसचें, देवाच्या त्या वर्त्या वैभवा खातीर विंगड आसचें, देवाक आमच्या जिवितांत होगळीक मान हाडचे खातीर आमी सगळ्या वायटांतावन विंगड आसचें. ही जावन आसा शिस्त. आनी असलें पवित्रपण हाडूंक आमकां हो पवित्र आत्मो आदार दिता. तर मगाळ बाबानो आनी भयणीनो, आमी समेस्तां उबे रावया. हो पवित्र आत्मो आमकां ताच्या संपत्तेन बरोवन आमकां गठाय दिवं आनी प्रत्येक जावन जिंकोवन तांच्या वडण्या मुखार, तांच्या पातकां मुखार, विविध रितीच्या अस्कतकाये मुखार, कोण ती अस्कत आसात, कोण अस्कत आसात, तांकां सगटांक हो पवित्र आत्मो आयच्या दिसा बळवंत कर, सक्तेवंत कर, शिस्तेचें कर, त्या सगटांक ह्या जेजूतें तो ओडून दी म्हणून आमी मागया. गव्या गीत धड तुज्या आत्म्यांक, धड तुज्या आत्म्यांक. आमचे हात आमी वयर उबारया, आमच्या दोळे आमी धांपया. धड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. बापा धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. बापा धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरा, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, आत्म्या ये तुझ्या मंदिरा, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव आशेतां, आत्म्या ये हांव राखून आसा, आत्म्या ये हांव राखून आसा. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. बापा धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. आत्म्या प्रमुख जावन आमी मागता जी कोण आत्मीक जिवीत जियेनात, ज्या कोणें तांचें जिवीत तांची कूड म्हणली मंदीर बसयलां मेळयलां, स रितीन तुका येवंक योग्य जाल्लो जागो जावन तांणी दवरूंक शकना, तांचे पासत आमी मागता हे पवित्र आत्म्या तांच्या सुखीची जाणवाय तूं तांकां दी, तांच्या सुखीची खरी दूख तांच्या काळजा मनांत येशे कर आनी आमकां जी कोण तुज्या स्पिरिताक सरी जावन जियेतात त्या पातकाच्यो वडण्यो आमकां सदांच दसून आसतात, त्या पातकाक वळख जायनाशें आमकां पवित्रपणान तूं सदांच सांबाळ. हे पवित्र आत्म्या तुजें पवित्रपण आमचे थंय आनी प्रमुख जावन ज्या कोणें तांचें पवित्रपण होगडायलां तांचे थंय तुज्या उदारपणान तें पवित्र आत्म्या पवित्रपण दी म्हणून तुजे लागीं आमी मागता आनी आमचेर आनी तांचेर तूं देवून ये म्हणून आमी मागता. हे देवा, हे बापा, हे सोम्या, तुजो आत्मो आमचेर समेसांचेर तूं देवय. देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे. बापा देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे. देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे. जेजू देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो, देवय तुजो आत्मो आमचे. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरा, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, आत्म्या ये तुझ्या मंदिरा, आत्म्या ये तुझ्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव आशेतां, आत्म्या ये हांव राखून आसा, आत्म्या ये पुस्तकांतलें भोव अपुरबायेचें उतर आमी आयकलें. सगळो लोक ह्या प्रवाद्या सरशीं येता, सगळो लोक प्रवाद्या सरशीं येता. केदाळा तो येता, केदाळा तो येता गे म्हळ्यार ह्या उतरांनी आमकां कळीत जाता इस्रायल परजांनी जायकी जायती आसली, तांचो संको अदीक आसलो. पूण ते कितें पळयतात गे म्हळ्यार दीस वेता वेता तांचो संको उणो जाता, दीस वेता वेता तांचो संको उणो जाता. आनी तांकां भोगता की अशेंच उणो संको जावन आयल्यार एक दीस आमी अस्तित्वांतच आसची ना. आनी त्या देखून त्या एका संदर्भार ती जेरेमिया सरशीं येतात, जेरेमिया सरशीं येतात आनी ती वळखून घेतात. कितें वळखून घेतात? तांच्या उतरांनी आमकां कळटा मगाळ भावना बीन ती कितें वळखून घेतात गे म्हळ्यार तांचो संको उणो जावंक, तांचें अस्तित्व तें दीस वेता वेता तें नास जावच्या स्थितेक येवंक कारण कितें गे म्हळ्यार, कारण कितें गे म्हळ्यार ती सर्वेस्पराक आयकूंक सुकल्यांत. देवान तांकां प्रवाद्या मुखांत्र ताच्या लोकां मुखांत्र जागवण दिल्ली, जायतें सांगिल्लें तरी ती आयकनात. आनी देव मगाळ भावान भयणीनो एका रितीची शिक्षा दिता. ताची शिक्षा कितें गे म्हळ्यार ती शिक्षा आमी थोड्या पटी भुरग्यांक दिता या दिव्येत कोण ना. ती शिक्षा कितें गे म्हळ्यार आयकनातल्यार, आयकनातल्यार सांगलें आयकनातल्यार तांकां तांच्या इतल्याक सोडचें, तांकां तांच्या तितल्याक सोडचें. थोड्या पटी आवय बापायचें मौन येना तांकां सोण सोडूंक येता गे, येना. पूण एका बापायक हांवें पळयलां, तो हांगासर आयिल्लो. ताच्या बापायन कितें केलां गे म्हळ्यार ताच्याच कंपनींत त्या पुताक ताणें एक काम करून दिल्लें. आनी बापय त्या पुताक सदांच सांगतलो, अळे हांवें तुका काम करून दिलां, म्हज्या वळखीन हें काम तुका मेळ्ळां, हें काम सांबाळ सायबा, बरो करून राव. कांय हांव चिंता एक वरस काम केलां गे ना गे, तें कालंगी जावन कालंगी मोन ताजें मोडून काम सोडून गांवांक आयला. काम सोडून गांवांक आयला म्हणून मात्र न्हय, थंयसर गांवांत ती आनी कोणाचो सांगात कर आनी कितेंय पाड बुदींक वचून बापायन आवयन सांगिल्लें आयकनासतना जिवन आसल्या ताका ताच्या बापायन म्हळें, तूं वस, तूं वस, पूण तुका फाटीं स्वागत आसा, स्वागत आसा. केदाळा गे म्हळ्यार, केदाळा गे म्हळ्यार केदाळा तूं बरो जाताय, केदाळा तूं सारको जाताय, केदाळा तुजें वायट सगळें तूं सांगताय, बरो जावन दाखय, बऱ्या कामांक लाग, मागीर ये, मागीर ये. पळया सोडलें, ताचेतल्याकच सोडलें, तो जबाबदार. देवी थोड्या पटी कितें करता की म्हळ्यार मगाळ भावान आनी भयणीनो इस्रायल परजे कितें करता की म्हळ्यार आयकनातलेल्या वेळार, आयकनातलेल्या वेळार तांचेतल्याक तो तांकां सोडटा. कित्याक सोडटा, कित्याक सोडटा की म्हळ्यार तांचे तें आसच्या द्वेशान न्हय, तांणी एक लिसांव शिकचे खातीर, तांणी एक लिसांव शिकचे खातीर. आमी आवय बापायक आयकनातल्यार ह्या त्या इस्रायल परजेच्या त्या परिस्थितींत जर देवाक आयकनातलेल्या वेळार, देवातान पयस गेल्लेल्या वेळार कितें जाता म्हळ्यार असो अनुभव तांकां जावंक, तांकां जावंक तांची चूक वळखूंक. आनी एक दीस तांणी तांची चूक वळखून देवातान पयस गेल्ल्या वरवीं असलें सगळें जालां म्हणल्यार तें वळखून तांणी फाटीं येवच्या खातीर, नास जावच्या खातीर न्हय. त्या बापायक त्या पुताक भायर धाडलेल्याचो अर्थ त्या बापायक ताच्या पुता वयर द्वेश आसा म्हणून न्हय, त्या पुतान बरो जायचें म्हणून. इल्लेशें कठीण हें मेट काडचें, इल्लेशें काळीज घट करीचें पडटा, पूण त्या बापायन तें मेट काडलेलें आसा. कित्याक? त्या पुताच्या बऱ्यापणा खातीर. हांगासर मगाळ भावान आनी भयणीनो, देव कितें करता गे म्हळ्यार, देव कितें करता गे म्हळ्यार त्या परजेक तांच्या इतल्याक धाडटा. आनी आतां इस्रायल परजा अनुभव करता तें कितें म्हळ्यार, अळे आमी आतां ल्हान ल्हान जावन येवंक कारण कितें म्हळ्यार आमी देवाच्या उतराक तिरस्कार केला, तिरस्कार केला. आतां पळया परत्यान ती फाटीं येता आसतना तांचें वारासे म्हणटात पळय तें बदलता, तांचो जिनोसत्व बदलता, तांचे उतरांस बदलतात. ते कितें म्हणटात गे पळया, ते कितें म्हणटात पळया, सर्वेस्परा आमच्या देवा लागीं माग, कित्याक जायतीं आसलेल्या मदलीं आमी थोडींच उरल्या, ते तुज्याच दोळ्यांक दिसता, आमी खंयची वाट धरूंक जाय म्हूण सर्वेस्पर तुजो देव आमकां दाखोवं. आतां हे स्थितेक आमी पावल्या, ह्या स्थितेंत आतां आमी खंय वचचें, कितें करचें? वाट आमची सुकल्या, येदोळू सुकल्या, आतां सुकलेल्या वाटेत हांव परत सारक्या वाटेक आमी कशें येवचें? तुमी जायते जाण हांव चिंता जी पी एस घालून आयल्यात कोण ना इतल्या पयस जाग्याक येता आसतना न्ही गे, थोडे फावटी इल्लीशी वाट सुकुल्या कुडले जी पी एस तुमकां सांगता तुमी रॉंग वाटेर आसात म्हणून न्ही गे, एक तर गोवंक सांगता, फाटीं येवंक सांगता आनी परत तुमकां सारक्या वाटेक घालता. आनी थोडे फावटी तुमी ताका आयकनासतना सीधा गेल्यार मागीर कशेंपणी करन, कशेंपणी करन तुमकां एका दुसऱ्या वाटेंतल्यान हाडन त्या सारक्या वाटेक हाडून घालता, पूण तुमचोच वेळ इल्लो पाड जाता आनी कितें म्हणटा तुमचो इल्लो पेट्रोल इल्लो चड खर्चाता. या थोड्या फावटी कितें जाता की म्हळ्यार तुमी दुसऱ्याच खंयच्या वाटेक वेतात, थोड्या फावटी जी पी एस सी चूक करता, म्हाका गोत आसा दुसऱ्या दुसऱ्या वाटेर व्हरून थंयसर वाटूच आसना थोड्या फावटी, ते जी पी एसाचे थोडे समस्या आसात. ओके, पूण देव मगळ बाबान आनी भयणीनो कितें करता की म्हळ्यार परत ताच्या उतरां मुखान, ताचे खुशी आमकां कळोवच्या मुखान परत आमकां तो सारके वाटेक हाडटा. इस्रायल परजेतें तो तशेंच करता. अखेरेक पळया मगळ बाबान आनी भयणीनो, इस्रायल परज जाप दिता, बरें जावं वायट जावं जें कितें जेजू आमकां या देव आमकां शिकयता, देव आमकां सांगून दिता तें आमी करता. अखेरेक म्हणटात पळया, कित्याक सर्वेस्पर आमच्या देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार आमकां बरेंपण लाभतलें. कितलीं सोबीत उतरां पळया मगळ बाबान आनी भयणीनो, आमी हर एकल्यान आमच्या मतींत दवरी जाय जाल्लीं आनी ह्या उतरान तें आमचो विश्वास आमी कंसय जाय. हें उतर आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या मतींत तें सदांच आमी दवरूंक जाय, आमच्या घरांनी तें आमी बरोवन दवरूंक जाय. थोडे फावटी सोबीत सोबीत उतरां आमी पळयता आमच्या काराच्या फाटल्यान ह्या विंडशिल्डाच्या वयर आमी घालता न्ही सोबीत सोबीत उतरां. हांगासर हें उतर तसलेंच उतर एका प्रमुख जाग्यार बरोवंक योग्य आसलेलें उतर, बरोवच्याक चड आमच्या मोतींत आनी काळजांत दवरूंक योग्य आसलेलें उतर. तें कितें म्हळ्यार देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार आमकां बरेंपण लाभतलें, देवाच्या उतराक पाळो दिल्यार आमकां बरेंपण लाभतलें. पूण मगळ बाबान आनी भयणीनो, आमचें तें कशी चूक जाता, देवाचें उतर आमकां बऱ्यापणाक कशें व्हरता म्हणून आमकां कळीत आसल्यारय जायते फावटी त्या देवाच्या उतराक पाळो दिवंक आमी वचना. तें देवाचें उतर आयकना तें विसरून सोडटा. तशेंच जाता हांगासरी आमी पळयता वचो अध्याय जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलो अध्याय 42 अध्याय परत आमी मुखार सून गेल्यार वेल्यार आमकां कितें कळटा गे म्हळ्यार इस्रायल परजा जेरेमिया लागीं सांगता वय आमी तुवें सांगलें आयकता म्हणून. आनी उपरांत जेरेमियाक देव उतर दिता सयत तांकां सांगचे खातीर आनी तें उतर जेरेमिया प्रवादी येता आनी त्या लोकां मुखार दवरता. पूण लोक कितें करता? जेरेमिया प्रवाद्याक आयकना. जेरेमिया प्रवाद्याक आयकना बदलाक देवाच्या उतरांक विरोध आसलेल्यांच करता आनी अखेरीक ते इस्रायल प्रजा परत इजिप्ताक पावता. परत इजिप्ताक पावता. परत इजिप्ताक पावचें म्हळ्यार कितें मगाळ भावान भयणीनो आमकां कळीत आसा इजिप्तांत इस्रायल प्रजा कश्टाल्ली नश्टाल्ली फारव्याच्या गुलामपणांत आसली. परत इस्रायल परत इजिप्ताक वेचें म्हळ्यार असो अर्थ कितें म्हळ्यार परत आमच्या कश्टांक आमी फाटीं वेचें, आमच्या गुलामपणाक आमी फाटीं वेचें. देवाचें उतर पाळटा आसतना आमकां बरेंपण मेळटा. ताचो आनी एक अर्थ असो आसा की देवाचें उतर पाळिनातलेल्या वेळार आमकां वायट मेळटा, आमकां कोटेंपण मेळटा. तांच्याच उतराक सरी जावन मगाळ बाबान आनी भयणीनो इस्रायल परजेक कोटेपण मेळ्ळें. कित्याक देवाचें उतर आयकूंक आनी त्या प्रमाणे चलोवंक ती सलवाली. एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी धंपया, मौन रावया. हो आमचो देव, हो आमचो सोमी कितले फावटी आमचे लागीं उलयता, कितले फावटी ताचें उतर आमकां आयकाशें करता, लाभाशें करता, मेळाशें करता. घरांनी सुवार्ता वाचता आसतना जावंक पुरो, आयच्या ह्या दिसा जावंक पुरो, वैयक्तीक जावन बायबल उक्तो करतना जावंक पुरो, हर एका आयतारा मिसाक येताना जावंक पुरो, देवाचें उतर आमकां येता. देवाचें एकच एक उतर पुरो मगळ भावान आनी भयणीनो आमचें जिवीत बदलूंक. आमी पळयता सांत आगोस्तिनांत थंय इतलो कटो तो जावन आसलो, ह्या दुसऱ्या रितींक तो गेल्लो, पूण देवाचें उतर काळोखाचें काम अखेर करचो वेळ आयिल्लो म्हणलें तें देवाचें उतर ताचें तें बदलावान हाडटा. देवाचें उतर आमी स्विकार केल्ल्या वेळार, तें आमी घेतलेल्या वेळार तें आमकां बदलयता. त्या देवाच्या उतरांक आमच्या काळजांत जागो दिवंक, त्या देवाच्या उतरान आमी संतोष पावोवंक, तें देवाचें उतर आमच्या घरांत आमच्या भुरग्यांक कोण देवातान पयस आसात तांकां आयकोवच्या बरें तें परगटूंक. तीं आयकनात जाल्यार आमकां तांचें तें एक जबाबदारी आसा म्हळ्यार त्या मनोभावान तें देवाचें उतर तांकां दिवंक देव आमकां आधार दिवंक दी. तें देवाचें उतर आमकां मात्र न्हय आमच्या कुटुंबांक आमच्या भुरग्यांक समेस्तांक बरें करून दी म्हणून आमी मागया. तर मगळ भावान आनी भयणीनो देवाच्या उतरांक अर्घान दिवन, देवाच्या उतराक होगलाप दिवन, देवाच्या उतराक स्तुती आनी मान दिवन आमी गव्यां गीत सर्वसृष्टिಗಳು ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುತ್ತುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. सुरवेर हांवें सांगिल्लें आसा मगळ भावान आनी भयणीनो हर एक रसनेन सोम्यांक स्तुती गावंक जाय. सोम्या मुखार येवन तो तांचो रसनार म्हणून मानून घेवंक जाय म्हणून देव आशेता. तर आमचे हर एकल्यान तावन ताका मान आसलेली स्तुती मेळच्या खातीर, ताका मान आसलेलो होगलाप मेळच्या खातीर ताची कृपा ताचो आधार आमकां उदंडमापान तो दिवं दी म्हणून आमी मागया आनी हें गीत गावया. सर्वसृष्टिಗಳು ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುತ್ತುವೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಆಮಿ ಸರ್ವ ಉಬಿ ರವ್ಯ. ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗಳು ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುತ್ತಿವೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವರಾಶಿಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿವೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗಳು ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುತ್ತಿವೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವರಾಶಿಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿವೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹೋಸನ್ನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹೋಸನ್ನ. ಸೂರ್ಯ ಸಂದಿರವು ಎಲ್ಲ ತಾರೆಗಳು ಬೆಳಗುತ್ತ ಹಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಮಿಂಚು ಗುಡುಗುತ್ತಲೇ ಆರ್ಭಟಿಸುತ್ತಲೇ ಹಾಡಿದೆ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗಳು ಸ್ತುತಿ ಹಾಡುತ್ತಿವೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಜೀವರಾಶಿಗಳೆಲ್ಲವೂ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿದೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹೋಸನ್ನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹೋಸನ್ನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹೋಸನ್ನ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹೋಸನ್ನ. अर्घा तुका सुम्या जेसू, होगलाप तुका सुम्या जेसू, स्तुति तुका सुम्या जेसू, वंदन तुका सुम्या जेसू, आराधना तुका सुम्या जेसू, महिमा तुका सुम्या जेसू. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो, आमच्या सुम्या समोर आमी आसा, आमच्या देवा समोर आमी आसा. आमकां सक्तीन भरसो तो देव, आमच्या गरजांक पावसो तो देव, आमचे थंय काकुळतीची आनी बेरमोतीची दिश्ट घालचो तो देव, आमकां ताका लागीं आपोवचो देव तो. कशें त्या कुरड्याक लागीं आपयलें गे, तशेंच विविध रितीच्या कश्टांत, अनवारांत, पिडेंत, अडचणेंत आसलेल्या आमकां, विविध रितीच्या आकांतांत आसलेल्या आमकां लागीं आपोवचो देव आमकां लागीं आपयता तो आमकां दिवचे खातीर, सवस्काय दिवचे खातीर, भलायकी दिवचे खातीर, आमी आशेवचे आमकां दिवचे खातीर, आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमकां गरज आसो आधार आमकां दिवचे खातीर तो ताका लागीं आपयता. तर म्हाका बाबांनो आनी भयणींनो, ह्या जेजूक लागीं सरलेली आमी एक घडीभर आमच्या गरजां खातीर आमी मागया. आमकां गरज आसची भलायकी ताचे तावन येवंक दी, मोतीचें शांत समाधान आमकां येवंक दी. आमच्या जिवितांत आसचें तें सगळें उणेपण, आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांत तें आसलेलें उणेपण, आमच्या भुरग्यांत तें आसलेलें उणेपण, ताचे सक्तेन, ताच्या मोगान, ताच्या जतनेन तो भरती करून दी. भुरग्यांचें देणें नासतना उणेपण अनुभव करच्या काजारी जोड्यांक तें भुरग्यांचें देणें तो दिवंक दी. काजारी जिवितांत मोगा मायपासाचें उणेपण आसलेलें थंय ओ मोग मायपास तो भरून दी. खंयसर शांती समाधानाक तत्वार आसा थंयसर तो शांती समाधान रास करून रास करीशें करून दी. जी कोण कुरपेतान पयस आसात, ज्या कोणे कुरपा होगडावन भातखांत आसात, तांकां ही कुरपा तो दिवन ते कुरपेन तो तांकां बऱ्या जिविताक लागीं हाडून दी. जायत्या जाणांनी तांच्या खातीर तांच्या बऱ्यापणा खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा. काम मेळचे खातीर, इस्रायलाची इंटरव्यू बरी जावचे खातीर, आर्थीक अडचणी पयस जावचे खातीर, भुरग्यांचो बरो फुडार जावचे खातीर, भुरग्यांनी शिकपा तें गुमान दिवचे खातीर, कामाक लागचे खातीर. थोडे भुरगे घरांतच बसलेले आसात, कोणाचें आयकनात. असल्या भुरग्यां खातीर आमी मागया, ओ जेजू तांकां सुटका दिवन दी, तांच्या बांदपासांतले तो तांकां भायर हाडून दी. आनी मगाळ भावन आनी भयणीनो, ज्यो गरजो आमी हांगासर हाडून आयल्या, एक घडीभर त्यो सगल्यो गरजो भावार्थान आनी विश्वासान ह्या सुम्यांच्या पांयां तळे आमी त्यो दवरया. तो आमकां दिता, तो आमकां फावो करता, तो आमचें जतन घेता, तो आमच्या जिवितांतलें सगळें वायट पयस करता, सगळें उणेपण भरती करता आनी आमकां शाबितायन राखून सांबाळटा. ह्याच भावार्थान, ह्याच विश्वासान एक घडीभर आमच्या गरजां खातीर मागून हो वेळ आमी करचुया. अर्घां तुका सुम्या जेजू, अर्घां तुका सुम्या, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधना तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. सुम्यांचो आशीर्वाद घेवच्या आमी आयतीन जावया. सर्वांनी दिंबेर पडया, गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता सहस्रनामान करुया, पुर्विल्या त्या रुपा नव्यो रीती आदाया, सेल्वन वेच्या अस्कत विश्व्या, भावार्थाचे बोळ दिव्या, जशे बापा तशे पुता, उल्हासानी स्तुती जा, पृथ्वी महिमा सजना सजना, एका स्थाळ्यान हर्षिता, तुका दोगांच्या स्पिरिता, समासमी नावाटा. आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, ह्या विचित्र साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.